तूं मानता तोशें स्कूलोय 17 फेब्रुवारी 2023 बाबाटाची पोरकुटणी। हांव पोरकूट करता की हांव म्हज्या बाबाटा फाटल्यान म्हजीं कामां करतां। हांव म्हजो बाबाट दाखयतां, स्पश्ट चलतां जे पावलांनी देवान कितें घालां म्हज्या काळजान। म्हजो बाबाट दिश्टी पडटा, देव म्हजो बाबाट पळयता। तो म्हाका सासांच्या कालाक आपल्या अब्दूत पासावण्यो दिता। ही जावन आसा म्हजी पोरकुटणी, देवीक भलायकेची उजारणी। देवाचें उतर म्हज्या भितर भलायकी निर्माण करता, म्हाका जिवंत आनी फलादीक करता। हांव पळयतां तुवें उजवाडाचे संकश्टांक लागून हालोंक नाकारता, कारण ती पोलटूंक शकता हें म्हाका खबर आसा। म्हज्या संबंदीत सगळ्या वस्तूंक हांव जिवीत उलयतां आनी हांव वैभवांतल्या वैभवान वचत आसा। आमेन। हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव बोलिस्त आसा, हांव देवाचे कृपेन मागलेलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे आपुरबायचो, देवाचो आनी मनशांचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जालें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां। हांव एक पोव मोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या कोरान पिकाल जमनीर रोयलेलो आसा। हांव काला कालार उत्तम भरपूर फळ दितां, हांव रोशरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा। सांते पिराये पासून हांव जिवाल आनी तेजवंत आसा। हांव बाबून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फलादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम घाल दिता, म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां, देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर वस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगतां जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाचें उतरां प्रमाणे चिंतना नितायर काड। हांव म्हज्या शिराक आनी नसांक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मासलांक शक्ती आसा म्हूण उजारतां। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां। हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां। हांव म्हज्या किडन्यांक, लिव्हराक आनी पॅनक्रियास आपलो वावर सारको करतां म्हूण उचारतां। म्हज्या दोन एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी धीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी काल सुरसुरीत रोशरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट करूंक आनी जे तकलेचे भागाक कमी केंस आसा तूंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत दांताची हाडां काम सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताचे शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात। म्हजे जिरोवणीचे सांदे, जेवण जिरोवपाचें आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात। तशें सगलो पोटांतलो मेर बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितींचेर, सगळ्या पातकांचे अधिकार, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चड नितळ्या अजम्याचेर, लताजी कोयद्यांचेर आनी आज्ञापलान क्रिस्ता जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव। हांव सगळ्यो वायट सुमयो घेवन सरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप, तांत्रीक माध्यम आळसाय करप, कोबऱ्यो करप, निदानूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोदूंक जायना तसल्या उंडवण्यांक, सगळ्या पासांच्या लालचनांक, गुलामांचेर क्रिस्ताक आगेपणान जसो जेजू तसो हांव। जें सगळें कितें देवान रोचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, तुलाचो, जनवरांचो आदी आनी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळीं सत्या दिल्या। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो भाव सारको करतात आनी दादल्याचें बीज सारकें उठपून आनी जमा जाता। भुरग्यांक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार दांत्यांची पेशी जमा करता, बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजो
कुड़ीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोसला आनी सगले तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां। हांव म्हज्या कुडीच्या दोर एका सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्याक हांव अधिकार घालतां। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो हांव जाणो। शालोम।